Hey guys, good morning. Welcome to my new vlog. Guys, आज ना संडे हा तो आज मातशे पावस थांबलो हा पूण काळोख जाल्लो हा पूण आठ दीस पावस जटनीच भायल्यान दाखयता तुमकां म्हणजे असो हा मागीर तुमकां मुगे गार्डनूय दाखयता ओके टेरेस गार्डन मागीर एक व्हिडिओ करता तेजो तुमकां गार्डन मुगे सगळें दाखय आतां हांव स्टार्ट करता क्लिनींग ओके आतां उठवलो उठोन आतां मुगे प्रेयर जालें मुगे ऑल्टर चोय मुगेले प्रेयर जाले बायबल बी जालें मुगे 1 hour प्रेयर जालें आतां प्रेयर करून आतां हावस क्लिनींग करता आनी मागीर ब्रेकफास्ट करता पयलीं क्लिनींग करता म्हाका पयलीं मुगे घर क्लीन जालो जाय ओके खूब वारें हा सो वाऱ्यान सगळें सुकलो रोप बी पडों लागलो रोप काडया सगळें पडटा ओलो हा पूण तरी पूण पडटा कितें करया वारें खूब हा देर बंद करया जाल्यार बॅल्कनी देर बंद करता आतां सानी मारूं वयता ओके स्विपींग मॉबिंग करूंक जाय न्हू सकाळ सकाळ रे हावस क्लीन केल्यार बरें आसता फ्रेश दिसता आयज एक्चुली म्हाका मार्केटान वचों जालोलें की बाजार हाडपाक पूण आतां हें आहा न्हू चोय आतां हांव न्ही क्लिनींग करता मुगे घर क्लीन करता ओके आतां सगळें सानी मारता आनी चोय ओके आतां सगळें क्लीन करून मागीर हांव तुमकां दाखयता आयज न्ही हांवें चिंतिता दाळ आनी शीत करपाक दाळ शीत आनी फीश हें लेपो गोंयसान हांव लास्ट वीक येता एक काम करता हें सगळें क्लीन करून न्ही हांव मॉप बी मान न्ही हांव तुमकां मागीर मेळटा ओके पदर आनी मागीर दाळ शीत करतलें आयज संडे आहा न्हू घरा आहा न्हू टायम आहा न्हू नाल्यार एशें टायम मेळोना रांदपाक कळ्ळें न्हू मिन्स चपाती भाजी हांव एक काम करता हांव तुमकां मेळटा मागीर सगळें क्लीन करून मागीर दाखयता दाळ शीत करून सो गायज आतां न्ही झाडू मान जाल मुगेलो मॉम मातशें पयलीं न्ही झाडांक उदक घाता ओके आतां मुगे झाडांक उदक घाता पावसा दीस जाय पूण एक दीस सोडून घाता ऑल्टरनेट डे मागीर दाखयता तुमकां मुगे झाड केसो झाड आहाय ती म्हाका गार्डनिंगाक खूब शौक आहा तो हांव झाड जाय ताण लायता पूण गोंय वयता तेन्ना ती सगळीं मोडटाय पूण नाय कितें करया मागीर पोत्तून हांव नानको लायता कळ्ळें न्हू आयज मातशें पावसा आसोर जालो हा पूण सांगो जायना केन्ना येतलो तेगे दीस आहाय न्हू पावसाचे मागीर एक हांव दाखलो व्हिडिओ करून तुमकां दाखयतलें मुगे झाडां ओके ह्या भाशेन आतां मॉब मातशें पयलीं उदक झाडां उदक घायन बॅल्कनी दिवता हेचो हें आहाय न्हू हें पोकर आहाय कबुतरां लागून कबूतर खूब येताय न्हू हिंगा ताका लागून आतां हे झाडां उदक घायन टेरेस धुयली म्हणटरी मागीर घारां मॉब मारतलें मागीर ते भायली धूल माती हिंग खूब धुल्ल येता थिंग मुकल्यान चोय ते सायडीन काम चालू आहाय मागीर दाखयता तुमकां झाडां व्हिडिओ करतलें आनी तेदोन दाखयता ओके सद्या उदक घायल झाडां आनी आतां भितर मॉब मारूं वयता कळ्ळें न्हू झाडां उदक घायलें टेरेस दिल म्हणटरी बरें सो गायज आतां झाडू मान जालें न्ही आतां मॉब मारता ओके आनी मॉब मान मागीर ब्रेकफास्ट करून मागीर रांदीत तेदोन दाखयता तेंचे आतां हें आमगे डेली रुटीन काम आहा गायज न्हांवचे पयलीं हें मॉब मान घेता सान्नी आनी मॉब मारता क्लीन करता सकाळचें आनी मागीर प्रेयराक बसता हें कर कळ्ळें न्हू तर ह्या भाशेन मुगेलें डेलीचें रुटीन आसता गायज ह्या भाशेन मुगे डेलीचें रुटीन आसता कळ्ळें न्हू चोय आतां ह्या वाटेच्यान मॉब मारता आतां हांव हें सगलें आतां हो बेडरूम आहा न्हू आतां हॉला बी मान हांव मागीर तुमकां परतून मेळटा कळ्ळें न्हू
हांव आतां दाळ करता. ओके, ही मुगां दाळ आहा, ही मुगां दाळ हांवें भिजयलेली आनी तितून हांवें पियाव कातून घायला, ग्रीन चिली स्लीट करून घायले आनी टमाट घायला. ये महाराष्ट्रन स्टायल दाल हा गायज. हिंग महाराष्ट्रांनी मराठी लोक एशी करून कोत्ताय, सगली बारबो घायन उकडटाय आनी मागीर तेका बगार दिताय, तडका दिताय, कळ्ळें न्हू. आतां हितून दाळ भिजयल्या, पियाव घायला, टमाट घायला, ग्रीन चिली घायला, थोडो हळदी पीठ घायला आनी मीठ घायला. आतां तेका 2-3 सिटी काडटा. मुगां दाळ आहा न्ही गायज, बेगीन जाता. ओके, मुगां दाळी टायम लागना, तर हेंचोय आतां तेका कुकरार सिटी दिता. ओके, त्या भाशेन तेका 2-3 सिटी दिले न्ही, मागीर तेका लसूण आनी तेजो बागार दितले. आनी आतां हें आयज हांव दाळ शीत करता. आतां हांवें तुमकां दाखयलें झाडू आनी हें जालें, मुगे मॉप जालें. आतां तेंचोय हांवें तांदूळ भिजयले शीताक. ओके, हेचो बासमती तुकडा रायस यूज करता हिंगा पुनाकू. ओके गायज, मागीर हेचो लेपो हांवें मुगे भावान म्हाका न्ही आतां गोंयसान येयलो न्ही, गेले ते सुमनाकू लेप दिलोली, ते हांवें उजरा हांवें तांकां फ्रिजरान दवरलोली. आतां हांवें तांकां काडला. आतां हांव तांकां मीठ लायता, मसालो लायता आनी मागीर आयज मुगेलें दाळ शीत आनी लेपो फ्राय आसतली जेवणां, कळ्ळें न्हू. तर तुमी म्हजे बारबर व्हिडिओचेर रावाय, हांव तुमकां दाखयता मुगे डेली रुटीन. आतां हांवें मॉर्निंग तुमकां सांगिलां, मुगे सकाळीं उठोन एक्सरसायज जाली, वॉशरुमा वचोन जालें, मागीर मुगे प्रेयर जालें, मागीर झाडू मॉप जालें, स्विपींग मॉबिंग जालें. आतां हांव रांदितां. ओके, हेंचोय कुकर दवरला आनी रायस भिजतले ते दोन म्हळ्यार कुकरान कुकर शीतूय कुकरान घातले, पूण थोडो वगत भिजयले आनी बरें जाता. आनी आतां हेका मसालो लायता, मीठ आनी तें सगलें. ओके, म्हाका न्ही बरें धुवपाक जाय, कळ्ळें न्ही. एक पीस तेश करून धुयलो, पयलीं धुयलो तें हांवें, पूण आमकां धुवचें बरें करून धुवपाक जाय ते भाशेन. बरें खायले खूब कडक कडक आहाय करपाक. हेंचें मीठ लायला, तुमगे टेस्टा हिसाबान लायाय तुमी मीठ, कितू लावपा जाय तुमकां. आतां थोडोसो हळदी पीठ घाता आनी थोडोसो मिरसांगे पीठ घाता आनी मागीर भाजतलें तेका हांव रवो लायन भाजतलें, कितें कळ्ळें न्हू. आनी थोडोसो फिश मसाला आहा मुगोडे, फिश मसाला आहा तो ओबेस मसाला फिश एश कोन्न लायन तेका तोळपाचो. हो भायलो आहा, कळ्ळें न्हू. कोण दिलो म्हाका, मुगे उनियनूय दिलो तो तेका कोण दिलो तो, तो मुगे व्हडली उनियन म्हाका दिलो तो. हांव तो तेका आतां लायता ह्या भाशेन. ओके, आनी हेंचें मिक्स करता आतां बरें करून मिक्स करून घेता लायन. ओके गायज, हेंचें ह्या भाशेन सगल्या पिसांक नुस्त्या पीस आहाय न्ही तेंकां सगळ्या बरें करून अशें करून मीठ लायन हें करता हेंचे ह्या भाशेन. तेदो म्हळ्यार मुगे दाळी जातली बॉयल. हेचे दाळी आतां हें येवपा लागलें, ल्हान करता गॅस. एक सिटी येयली न्ही, गॅस मातशें ल्हान करूंक जाय आनी मागीर 1-2 सिटी काडल्यो न्ही, मागीर तुगे दाळ बरी करून हें जातली. अशें करून मिसांग हेंचो येता हें आतां हें मॅरिनेट केलां. ओके, मिरसांगे पिठो नुस्त्या कुकराचो उदक चड जालें मस्ता भायर येतांचें. ओके, आतां तांकां बरें आतां तूं म्हणटली एकलें आहा आनी तूं नुस्तें कित्याक म्हूण, हें नुस्तें आतां सगळें खावपाना, ताका मॅरिनेट करून हांव आतां फ्रिजीन दवरतलें, कळ्ळें. मागीर कामां सांगून सांजची म्हाका रातची कामां येयली म्हणटरी प्रॉब्लम ना न्ही, म्हण हांव संडेचें सगळें रेडी दवरतां, कळ्ळें. हे भाशेन टिफिनाक घालून दवरतलें मॅरिनेट करून आनी आयज कितू जाय तितलें करतलें, कळ्ळें न्हू. कुकरासान आतां उदक भायर भिजोयन दवरलेली न्ही दाळ, भिजोयन दवरली आनी सदां अशें उदक भायर सरता कुकरान. तो उदक येवपा नाका जाल्यार न्ही इल्लेशें तेला घालपाचें, तेला घायलें न्हू मागीर भायर येयना, उदक भायर सरना. सो आतां ह्यो सगल्यो लेपो आहाय न्हू, तांकां थोडेशें दवरता मॅरिनेट करून आनी थोडेशें आयस करतलें, आयज जाय तितलें पीस करतलें. कुरकुरीत करूंक जाय रवो लायन न्हू, बरें जाता मागीर.
मॅरिनेट केली न्ही आतां हाल्या पासत दवरता कळ्ळें न्ही हाल्या पोरां जेन्ना टायम मेळटलो न्ही अशें करून रेडी करून दवरता तो फ्रिजीन तो कामा सायड म्हणटरी मागीर प्रॉब्लम ना कित्याक कामा सावन लेट येतली ऑफिसांत न्हू तो मागीर टायम मेळना करपाक हें सगलें पूण आयज संडेचे दीस सगलें रांदतना म्हाका लायक जायना म्हूण हांव हे वेट वायप दवरत सदां हिंगा गॅसी कडेन प्लॅटफॉर्म बी पुसपा अशें करून टायल्सांची बी पडटा न्ही उसळणो ते तेन्नाचे तेन्ना पुसिले न्ही जाल्यार हे स्टेन उरना आनी सुकना ते ओले आसतना अशें करून पुसून काडूं जाय अशें करून गॅस निवळ करून केली न्ही अशें करून कुकरां पडटाय भायर कळ्ळें न्हू केन्ना पडटा केन्ना पडना पूण चड धाकटो आहा न्हू कुकर इल्लोसो आहा एक मनशागे 2 टायमां जेवण जाता ते कुकरान कळ्ळें न्हू इतू धाकटा म्हाका व्हडली कुकर जायते आहाय मुकोडे पूण एकल्याकूय इतलें चोय आतां हें नुस्तें आतां फ्रिजीन दवरता मॅरिनेट चोय फीश मॅरिनेट करून दवरलें तें दाळी चोय बॉयल जाली चोय भिजोवन दवरलो मग वयल्यान भायर सरली ती ना इल्लें तेलाक घायलें न्हू भायर सरना आतां तेजी सिटी काबार जाली म्हणटरी हांव ताका बगार दिता तेदोन तुमकां दाखयता तेदो म्हळ्यार हे तांदूळूय बरें भिजतलें शीत बरें जाता मागीर लांब ओके हे बासमती हाफ ते तुकडा आसताय न्ही बासमती ते डेली यूजा आनी आख्खी बासमती बिरयानी यूज कोताय आयज मुगे कित मेनू आहा दाळ हे मुगे फ्रंट बॅल्कनी हांव तुमकां झाडांय दाखयतलें मुगे केस झाडां आहाय ती चड नाय थोडीशीं आहाय पूण चोय आयज मातशें ब्रायट आहा कितले दीस जाले मार्केटां वचो मेळना शॉपिंगा वचो मेळना कितें बाजार जायो तो हाडूंक मेळना 2 मिनट जाले माया सान पावस लागलो आहा हां सो गायज तुमी हांव दाखयत मागीर तुमकां व्हिडिओचेर रावाय सो गायज आतां हांव दाळी तडका दिता चोय दाळ न्ही बॉयल करून घेयली चोय कुकरान दाखयलो न्ही चोय कुकरान दाळ आतां ही बरी करून बॉयल जाली मुगा दाळ रोखडी एक सिटेनूय जाता गायज हां आतां हांव ताका चोय तडका दिता आमगे गोंयचे कुन्ने तूं म्हणटली पुना जिरें गेले जिरें सांसवां मस्टर्ड सीड्स क्युमिन सीड्स थोडेशे हिंग आनी करी लिव्स ओके करी लिव्स and cut garlic okay this is the simple Maharashtrian dal म्हणटा ते वरण भात म्हणटा वरण भातांनी काय हण्णू मारना खाली बेस्ती दाल बॉयल करून मीठ घालून ताका शिता वारबो हाताय पूण हेका हांव तडका दिता वरण भातूय पूण तडकेवाले वरण भात तो इल्लेशे भाशेन ओके ही लसूण आहा न्ही मातशें चोय लसूण ही मातशें गोल्डन जावपा जाय गोल्डन फ्राय ओके मागीर तो आतां करी लिव्स घाता करी लिव्स कडी पत्ता घाता हेय कडी पत्ता हांवें गोंयासान हाडलोलें लास्ट वीक आमगे भावागे घराको बायलाटीच्यान हांवें गोंय जायते न्ही कडी पत्ता झाडां आनी बरी सकाळ जोमडी लायली म्हणटकीर ती बरी जाता आतां हें शिता दवरलें थिंगा आनी धाकटे गॅसीचे एका दाळीक शिफ्ट केला कळ्ळें न्हू दाळ रेडी जाली आतां हांवें गार्निशींग केलां वयल्यान कोथमीर ग्रीन कोरिएंडर लिव्स घालून कोथमीर घालून चोय एकदम फर्स्ट क्लास मुगे दाळ जाली आनी ही दाळ खूब टेस्टी जाता गायज आनी तुमी कोरयाय आनी तुमगे भुरग्यां बरें लागत चड करून कित्याक जाणा ती तीक ना ओके चोय काय बरी जाली ती मुगे दाळ हां आतां हांव नुस्त्या फ्राय करता आनी शीता आतां सिटी येतली सिटूय जातलें रेडी आनी मागीर मुगे जेवण लंच मुगे रेडी जाली ओके लंच आनी डिनर एकू पाटी करता हांव 2 टायम रांदना एकू पाटी रांदता 2 टायमाचे ओके गायज हांवें ते चड व्हड आहाय म्हूण पीस केले कट केले कित्याक लांब आहलोले त्यो लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करूया मुगे चॅनलाक आनी कितें कमेंटां सांगाय कितें वयर सकयल जालें जाल्यार प्लीज हां हांव रिक्वेस्ट करता मुगे चॅनलाक आतां हें न्यू चॅनल उतकेल म्हूण आतां हांव नोणा कितें करपा तें पूण हांव सगळीं सो गायज हेंचो आतां मुगेलें फीश फ्राय जालें हें लेपो फ्राय जाल्यो हिंगा दाळ जाली आनी हिंगासर शीत जालें सो आयज हें मुगे लंचूय रेडी जालें आनी आतां मुगेलें जायतें काम आहा म्हाका करपा हेंचें आतां म्हणना मागीर यूट्यूब म्हणटलो हें गायडलायन्स भायर वयता म्हूण कितें हांवें एक्स्ट्रा कितें बरें सांगिल्लें जाल्यार कित्याक हांवें कोविडा पासत उलयलोलें आनी तें वायलेशन म्हूण म्हाका
डिलीट केलें मुगेलें 3.5 वर्सांचें चॅनल. ओके, आतां हांव कांय एक्स्ट्रा उलयना. मुगे जे डेली रुटीन आहा तें हांव तुमकां दाखयता. तुमकां बरें लागत जाल्यार मुगे चॅनलाक लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय आनी सबस्क्रायब कराय. आनी हांव मागीर तुमकां दुसरो व्लॉग घेवन दाखयता. आतां मुगे झाडां आहाय न्हू, आतां तुमकां दुसरो व्हिडिओ करून दाखयता तेजे. सगळे मुगे फ्रंट बॅल्कनी. Till then, bye guys. Stay safe, stay healthy and happy eating and happy living good life.